नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार. हांव गौरीश परब आमोणकर. गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करूया. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारुया हेडलायन्साचेर. मुख्यमंत्री, सभापती आनी मंत्री गोविंद गावडे कडेन उलोवन भ्रश्टाचाराचे कोफुसांव करतले सुटावे, सांगता भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे. सरकारी निधी भायले भायर गायब जावप हो तुमचो अंतर्गत मुद्दो कसो, नाट्य कलाकार राजदीप नायकाचो सदानंद शेट तानावडेक प्रश्न. पर्यटनाच्या दृष्टीन गोंय जायत चल्ला म्हारग, म्हणटा उद्देगीक मंत्री माविन गुदिनो. दोनूय सिटां जिखपाच्या उद्देशान केंद्रीय समिती निवडटली उमेदवार, भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडेची माहिती. ल्हान भुरग्यांक मडगांवां सोडून वचपी दोग जाणांक पुलिशेन केली अटक. भारतीय दंड संहितेच्या कलम 317 खाला गुन्यांव केला नोंद. इलेसांवा खातीर जावचो न्हय ईव्हीएमाचो वापर, सांगता दक्षिण गोंयचो खासदार फ्रांसीस सार्दीन. आनी आतां खबरो विस्तारांत. कला आनी संस्कृती मंत्र्याचेर जाल्ल्या भ्रश्टाचाराच्या आरोपाचेर मुखेलमंत्री तशेंच सभापती आनी मंत्री गोविंद गावडे हांचे कडेन उलोवन हो विशय सुटावो करतले, भाजपाचो गोंय प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडेन सांगलें. एका घरान असले विशय जातातूच, हातूंत व्हडलेशें कांयच ना, अशें सदानंद शेट तानावडे हांचें म्हणणें आसा. ओके, आनी शेवटचो मुद्दो म्हणजे काल एक आरोप जाला, म्हणजे दोनूय तुमचेच पक्ष सभापती आनी गोविंद गावडे हांचे मदीं, की अशें म्हणजे तुमकांय खबर आसा कितें आरोप जाले, कितें कशें तुमी ह्या प्रकरणा कडेन पळयता? कित्याक अशें कल्चर बीजेपीन पयलीं केन्ना अशें नासलें की थेट आरोप अशें जावप. अशें एक आसा की this is our family, म्हणजे आमच्या घरांतलो विशय आसा आनी त्यामुळे त्या विशय तसो सेन्सिटीव विशय, त्यामुळे तसोच हाताळूं जाय तो. तेन्ना हांव आमचे मंत्र्या कडेन उलयतलो आनी आमच्या सभापती, आनी मागीर तो विशय आसा तो मुख्यमंत्र्यां कडेन म्हाकाय उलोवपाक मेळूना, पयलीं तें जाणून घेवन मागीर मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन आमी आमच्या हातूंतल्यान तो विशय आमी सेटल करतले, कितें आसा तो उलयतले. आनी तुमी तेजो कॉग्निजन्स घेतला? हय, आमी उलयतले दोनूय हांचे कडेन, आमचे मंत्र्या कडेन उलयतले आनी सभापती कडेन उलयतले आनी मागीर मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन तो विशय सोंपयतले. मुख्यमंत्र्याची म्हजी भेट जावना, कारण हांव दिल्ली गोंयांत आयलो आनी मुख्यमंत्री दिल्ली पावले, त्यामुळे तांचे कडेन उलोवन ते सेटल करतले, कांय प्रॉब्लम ना. ओके, म्हणजे मतभेद बी कितें काय उरता ते बील उरचें ना, ताचो इफेक्ट लोकसभेर बी जावपा ना, कांय जावचें ना. कारण कितें आसता ते बारीक बारीक विशय आसता, तशें तशें एका घरान आसतकच वेगवेगळे थोडे आसतात, ते फक्त ते भायर आयले ते मातशें चुकीचें जालें, पूण त्यामुळे हांव तांचे कडेन उलोवन आमचो तो विशय सेटल. दोगूय आमचेच मनीस आसात आनी आमचो विशय सोंपयतले आमी, कांय चिंता, मुख्यमंत्री will handle it. कार्यावळ करिनासतना सरकारी निधी भायल्या भायर गायब जाता हो तुमचो अंतर्गत मुद्दो कसो जावंक शकता, नाट्य कलाकार राजदीप नायकान भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडेक प्रश्न विचारला. ह्या प्रकरणाची खोलायेन चवकशी करपाची मागणी ताणें केल्या. दुसरे वटेन फातोर्डेचो आमदार विजय सरदेसायान लेगीत ट्वीट करून ही जनतेच्या पयशांची लूट म्हणून टिका केलेली आसा. पयशांच्या गैरवापराचो हो मुद्दो आमच्या घरांतलो वाद आशिल्ल्याचें स्टेटमेंट भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडेन केल्लें. ओके, आनी शेवटचो मुद्दो म्हणजे काल एक आरोप जाला, म्हणजे दोनूय तुमचेच पक्ष सभापती आनी गोविंद गावडे हांचे मदीं, की अशें म्हणजे तुमकांय खबर आसा कितें आरोप जाले, कितें कशें तुमी ह्या प्रकरणा कडेन पळयता? कित्याक अशें कल्चर बीजेपीन पयलीं केन्ना अशें नासलें की थेट आरोप अशें जावप. अशें एक आसा की this is our family, म्हणजे आमच्या घरांतलो विशय आसा आनी त्यामुळे त्या विशय तसो सेन्सिटीव विशय, त्यामुळे तसोच हाताळूं जाय तो. तेन्ना हांव आमचे मंत्र्या कडेन उलयतलो आनी आमच्या सभापती, आनी मागीर तो विशय आसा तो मुख्यमंत्र्यां कडेन म्हाकाय उलोवपाक मेळूना, पयलीं तें जाणून घेवन मागीर मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन आमी आमच्या हातूंतल्यान तो विशय आमी सेटल करतले, कितें आसा तो उलयतले. आनी तुमी तेजो कॉग्निजन्स घेतला? हय, आमी उलयतले दोनूय हांचे कडेन, आमचे मंत्र्या कडेन उलयतले आनी सभापती कडेन उलयतले आनी मागीर मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन तो विशय सोंपयतले. मुख्यमंत्र्याची म्हजी भेट जावना कारण हांव दिल्ली गोंयांत आयलो आनी मुख्यमंत्री दिल्ली पावले, त्यामुळे तांचे कडेन उलोवन ते सेटल करतले, कांय प्रॉब्लम ना. म्हणजे मतभेद बी कितें काय उरता ते बील उरचें ना, ताचो इफेक्ट लोकसभेर बी जावपा ना, कांय जावचें ना. कारण कितें आसता ते बारीक बारीक विशय आसता, तशें तशें एका घरान आसतकच वेगवेगळे थोडे आसतात, ते फक्त ते भायर आयले ते मातशें चुकीचें जालें, पूण त्यामुळे हांव तांचे कडेन उलोवन आमचो तो विशय सेटल. दोगूय आमचेच मनीस आसात आनी आमचो विशय सोंपयतले आमी, कांय चिंता. मुख्यमंत्री will handle it. Art and कल्चराचो fund 26 लाखा वयर ऑड लूट जाला म्हणून आनी हो आरोप केला सभापतीन, माननीय सभापती रमेश बाब तवडकरान. आनी थंयच्या लोकांनी, काणकोणच्या गांवडोंगरीच्या थंयच्या लोकांनी, सरपंचांनी प्रूफ दिला आरटीआय मागोवन कितलेशेच कार्यक्रम जावन आसतना 26 लाख सुमार लुटल्या म्हणून. आनी हाजेर वादावाद सभापतीचो आनी art and culture minister Govind गावडेचो वाद चालू आसतना एक शॉकिंग स्टेटमेंट आयलो, तो गोंयचे भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष सदानंद बाब तानावडे हाचो, की ताणें म्हटलें हो तांचो इंटरनल मॅटर म्हणून. आनी हो तांच्या वादा परस हो शॉकिंग स्टेटमेंट आसा सगळ्या कलाकारा खातीर आनी सगळ्या सामान्य मनशा खातीर. हो इंटरनल मॅटर कसो आसपाक शकता? हो कितें तुमचो घरा कडचो पयसो न्ही, हो आमचो टॅक्स पेयरांचो पयसो जो देश आमच्या राज्या खातीर वापरता, कले खातीर वापरता, हो योग्य तरेन वापर जावपाक जाय. जर कले खातीर तो दिला जाल्यार ते ऑर्गनायज जावपाक जाय, फटींगपणां करून दलाली करून हो सोंपपाक जायना. आनी तुमी म्हणटा हो इंटरनल मॅटर, हो इंटरनल मॅटर जावपूच शकना, कारण हाजेर खरें म्हटल्यार एफआयआर जावपाक जाय, हाजी इन्क्वायरी जावपाक जाय, ते पयशे रिकवर जावपाक जाय. त्या भायर ज्या लोकांनी अशा पद्दतीन फ्रॉड केला जाल्यार ते डिबार जावपाक जाय. पर्यटनाच्या दृश्टीन गोंय दिसान दीस म्हारग जायत चल्ला. टॅक्सीचें भाडें वाडलां, हॉटेलांचें रूम भाडें तेंगशेर पावलां, दुसरे वटेन विमानांची तिकिटाय वाडल्या. अशा परिस्थितींत गोंयां येवचें काय ना हाचो पर्यटन विचार करपाक लागिल्ल्याचें स्टेटमेंट उद्देगीक मंत्री माविन गुदिनोन केलां. गोंयांत येवपी देशी तशेंच विदेशी पर्यटकांचो आंकडो वर्सान वर्स उणो जायत चल्ला. हाचे फाटलें कारण कितें आसूं येता हो प्रस्न सगळ्यांकूच पडला. ताचेर सरकारांतलो उद्देगीक मंत्री माविन गुदिनोनूच जाप दिली. गोंयांत येवपी पर्यटकांचो आंकडो कित्याक उणो जालो हाचेर माविन कितें म्हणटा तें पळयात. विदेश वचपाक सोय पडटा पूण हांगा येवपाक मार्ग पडटा, हें तुमचीच एकट्याची मिस्टेक ना. हांव ऑल स्टेक होल्डर्स ट्युरिजमान जे आसात तांकांय दोश दिता. Hotel over priced, taxi over priced, मागीर बाकीची सुविधा आसा ते ओवर प्रायस्ड, 5 स्टार आसूं दी, 3 स्टार आसूं दी, सगळ्यांनी रेट वाडयले. एअरलायन तिकेट रेट वाडयले, खंय कित्याक लोक येतले ते कॅल्क्युलेट करता. आज लोक कॅल्क्युलेट करता, तुमी जाणा this is the age of information age. कंप्युटराचेर, लॅपटॉपाचेर, तुमच्या मोबायलाचेर सगळे वस्तू ह्यो तुमकां रोखड्यो जाणवाय मेळटा. तुमी सुद्दां कितें चूक केल्या कितली ती ब्लो अप जाता, एकटो चूक करता 10 जाण बघता, अशें जाता. तेन्ना हें जेन्ना सगळे कडेन फांकारता, अरे गोवा is costly, कोण येतलो, हें सगळ्यांनी चिंतपाची गरज आसा. हांव एअरलायन्साकूय सांगता, हांव हॉटेलवाल्यांकूय सांगता आनी तुमकांय सांगता. तुमकां मुद्दम हांव सांगता, लास्ट टायम रेट सुद्दां हांवें वाडोवन दिल्लो. म्हाजे ब्युरोक्रेसी आनी सगळे आहा ते कशेंय एग्री जायनासले, फक्त 2 रुपया दिताले, हांवें 3 रुपया केले. तुमकांय कितें जोड जावपा जाय म्हाका गोंयांत टॅक्सीवाल्यान. गोमंतक टीव्ही खातीर पेडणेच्यान निवृत्ती शिरोडकार. लोकसभेची दोनूय सिटां जिखपाच्या उद्देशान कोणाचें नांव निश्चित करपाक जाय ह्या विशींचो निर्णय आमची केंद्रीय समिती घेतली अशें भाजपाचो गोंय प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडेन सांगलें. 15 तारखे पयलीं लोकसभेच्या दोनूय मतदारसंघात कार्यालयां उक्ती करतले. तशेंच लोकसभेची तारीख जाहीर जाले उपरांत आमी पक्षाची वेंचणूक समिती निवडटले. उपरांत सर्वेच्या माध्यमांतल्यान जी नांवां फुडें येतली ती आमी केंद्रीय समिती कडेन धाडून दितले अशें भाजपाचो गोंय प्रदेश अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडेन सांगलें. नंबर 1, आमी प्रचार जो आसा तो प्रचार आमी ऑलमोस्ट वर्सां पयलीं सुरू केला. आतां तर आमी ठरयल्लें आसा की बूथ चलो अभियान आमी 11, 12, 13, 11, 12, 13 अशे 3 दिसां भितर गोंयच्या सगळ्या बुथांचेर आमी प्रत्येक जाण एक एकटो वतलो, म्हणजे हांव सुद्दां एका बुथाचेर वतलो पूर्ण दीसभर. आनी ताका लागून हांव आसत, मुख्यमंत्री आसत, सगळे मंत्री, आमचे खासदार, आमदार, सगळे जाण आनी पार्टीचे प्रमुख नेते गोंयांत 1722 बूथ आसात त्या सगळ्या बुथांचेर वयतले पूर्ण दीसभर. आनी त्यामुळे बूथ लेवल तेच्या पयलीं आमी सगळे आमचे बूथ कमिटी वगैरे सगळें पूर्ण केल्ले आसा. उरता प्रश्न जो आसा तो उमेदवारीचो. आमी सदोदीत कमळ निशाणी समोर दवरतात आनी काम करतात, त्यामुळे उमेदवार कोण ती चिंता न करता आमी सगळे काम करतात. आनी सादारण आमी 10 तारखेच्या 15 तारखे पयलीं आमी दोनूय कार्यालयां जीं आसात तेचें आमी उद्घाटन करपाचें आसा. उत्तर गोवा इलेक्शन कार्यालय, दक्षिण गोवा इलेक्शन कार्यालय, तेचे कमिटी वगैरे सगळें पूर्ण जाल्लें आसा. आनी हें सगळें करता आसतना उमेदवारीची जी चर्चा आसता ती ताका एक प्रक्रिया आसा. आमचे मुख्यमंत्री काल दिल्ली गेले, कारण कशें आसा तेंची असेंब्ली चालू आसा, त्यामुळे तांकां वेळ तसो आतां गेले 10 तारीख पर्यंत ना, त्यामुळे तेंची कांय कामां आसलीं आनी त्यामुळे काल ते सांजचे गेले आनी आज सकाळीं परतून आयले. त्यामुळे ते उमेदवारीची चर्चा वगैरे अशें कांय करूंक वचूं नाशिल्लें, उगीच तेचेर हें आयलें. आमच्या पार्टीची जी सिस्टम आसा त्या सिस्टमाच्या माध्यमांतल्यान निवडणूक डिक्लेअर जातकच, नोटिफिकेशन येतकच आमी वेगवेगळे स्टेक होल्डर्स म्हणजे पार्टीचे वेगवेगळे प्लॅटफॉर्माचेर तेंचे जे आसा ते हांगासरल्यान ते वयर जशें सांगतकच हांगा स्टेट इलेक्शन कमिटीचें फॉर्मेशन जातलें आनी त्या नंतर ते इन्फॉर्मेशन कोणा वेगवेगळे जे आमकां इन्फॉर्मेशन येतलें सर्वेच्या माध्यमांतल्यान वयल्यान किंवा ताचें डिस्कशन जातलें. हांगा कितलीं नांवां आसा तीं सगळीं नांवां वयर धाडलीं गेलीं वयतलीं, कारण ती हांगासर डिक्लेअर किंवा हांगासर फायनल डिसिजन घेवपाचो अधिकार हांगा ना. आनी त्यामुळे आमी धाडल्या नंतर इलेक्शना भितर निवडणुकीन जिखप ही क्रायटेरिया दवरून जें कितें फायनल डिसिजन घेवंक जाय तें आमची नॅशनल पार्लिमेंटरी बोर्ड किंवा इलेक्शन कमिटी जी आसा ती थंय घेतली आनी तेन्ना थंय तेजें डिक्लेरेशन जातलें. Bureau report, Gomantak TV. Gomantak today ह्या बुलेटिनान वेळ जाला एक ल्हानसो ब्रेक घेवपाची. ब्रेका उपरांत पळोवया फुडल्यो खबरो. खंय वचूं नाकात, पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. बेटा ABCD सुना ना. A for achari paneer, B for butter paneer, C for chilli paneer, K for kadai paneer, M for matar paneer, P for potato paneer. Suhana मसाले बनाए पनीर मजेदार. सुहाना मजा आ गया. ब्रेका उपरांत येवकार. आतां पळोवयात फुडल्यो खबरो. फाटल्या शेनवारा मडगांवां 2 ल्हान भुरग्यांक सोडून गेल्ल्या 2 जाणांक मडगांव पुलिशेन धरले. अनिकेत राजगुरू आनी निकी पांडे अशी दुबावितांची नांवां आसा. तांचे आड भारतीय दंड संहितेच्या कलम 317 खाला गुन्यांव नोंद केल्लो आसा. फाटल्या शेनवारा 27 तारखेर एका जोडप्यान 2 सान पिरायेच्या भुरग्यांक मडगांवां सोडून पळ काडिल्लो. ही भुरगीं कोण, ती खंयच्यान आयली हे विशीं कोणाकूच कितें खबर नाशिल्लें. देखून मडगांव पुलिशेन 2 भुरग्यांक मेरशेच्या अपना घरान दवरिल्ली. उपरांत 2 दिसांनी एक बायल आपल्या भुरग्यांक सोदीत मडगांवां पाविल्ली. रेल्वे पुलिशेक हो प्रकार कळ्ळे उपरांत तांणी मडगांव पुलिशेक कळीत केल्लें. मडगांव पुलिशेन चवकशी करून हीच त्या भुरग्यांची आवय म्हणून तिची वळख पटयल्ली. तशेंच कागदी सोपस्कर पुराय करून पुलिशेन भुरग्यांक आवयच्या सुवादीन केल्ली. उपरांत भुरग्यांक मडगांवां सोडून वचपी 2गांचो पुलीस सोद घेताले. निमाणे कडेन त्या 2 जाणांक धरपाक पुलिशेक यश आयलां. अनिकेत राजगुरू आनी निकी पांडे अशी त्या दुबावितांची नांवां आसा. तांचे आड भारतीय दंड संहितेच्या कलम 317 खाला गुन्यांव नोंद केला. फुडलो तपास चालू आसा. Madgaon police have done a tremendous task of finding those who had abandoned the children in Gandhi Market and near the railway station. The 2 children, the culprits are found and found with no clue at all. They worked real hard. I appreciate the South Goa police, the DYSP, SP, the PI, and especially the PSIs who worked together tirelessly to find the culprits and brought them to book. I appreciate the task put in by Dowlikar, PSI Dowlikar. From where they were arrested? They were brought in from Southwadi and arrested here. How many people? 3 of them, plus their 2 children and Manu. These 3 are not involved. Manu is admitted in hospital. J main accused आशिल्ले तांची नांवां आसात अंकित राजगुरू आनी निकी पांडे. आतां ही निकी पांडे जी आसा ती मनु पांडे हागेली सावत्र बायल आनी पयली बायल. ताजे नंतर ताणें अंजली पांडे हाजे कडेन लग्न घेवन केलें आनी ही भुरगीं आशिल्ली अंजली पांडेली. काल अखेर पुलिसांक यश आयलें, एक आठवड्याक यश आयलें आनी तांणी अंकीत राजगुरू आनी निकी पांडे हांकां सावंतवाडीच्यान अटक केल्ली आसा. मडगांव पुलिसान हाच्या खातीर अथक परिश्रम आनी दीस रात बसून हाजेर तपास केलो आनी ह्या भुरग्यांक काडली. सद्या मडगांव पुलिसेन अंकीत राजगुरू आनी निकी पांडे हांकां 300 IPC 317 आनी चायल्ड प्रोटेक्शन एक्ट हाजेर गोवा चिल्ड्रन्स एक्ट हाजे अंडर अटक केल्ली आसा. त्याच बरोबर जो मनू पांडे आसा ताका ताजी प्रकृती खालावल्ल्या कारणान ताका दक्षिण गोंयच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक एडमीट केल्लो आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव प्रभू मळकणीकर. आपल्याक ईव्हीएम मशीन आवडना, दर एकल्याक मतदान करपाक आनी मतदान केलां तें दाखोवपाक हक्क आसा. व्हडल्या व्हडल्या देशांनी ईव्हीएमा वरवीं मतदान करपाचें सोडलें. भारतानूय ईव्हीएम मशिना वरवीं मतदान जावचें न्हय म्हूण विरोधकांनी जायते आवाज उठयले, मात भारतांत आजुनूय तीच स्थिती आसा अशें दक्षिण गोंयचो खासदार फ्रांसीस सार्दिनान सांगलें. See, it is unfortunate that our country, whatever opposition says, it falls on deaf ears. कितें जाल्लें आसा, व्हडल्यो व्हडल्यो कंट्रीज अमेरिका, युरोपांत आनी खंय सगळ्यांनी ईव्हीएम सोडलें कित्याक it can be manipulated to some extent. देखूनच आयज पोत्ते बॅलट पेपरांचे गेल्ले आसात. पूण आमचे इंडियेक ओपोजिशन कितलें मागलें, थोडे एडवोकेट सुप्रीम कोर्टान गेले, पूण आयज पर्यंत सरकारान मानून घेवंक ना. So we have to face whatever is the reality. We also don't like EVM कित्याक एक एकल्याक हक आपलो दाखोवपाक वोट मारूंक. सो पळोवया न्ही कितें जाता तें. भाजपाचे खडेगांठ फुडारी लालकृष्ण अडवाणी हांकां भारतरत्न दिवपाच्या निर्णयाक गोंयच्या भाजपा फुडाऱ्यांनी येवकार दिलेलो आसा. भारतीय जनता पार्टी देशभर पावपाक लालकृष्ण अडवाणी हांचें व्हडलें योगदान आसा अशें भाजपाचो गोंय प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडेन सांगलें. अडवाणीचें योगदान विचारांत घेवनूच तांकां भारतरत्न जाहीर केल्ल्याचे आमदार दाजी साळकर सांगता. गजाल म्हणजे तुमचे पक्षाचे एक ज्येष्ठ नेते लालकृष्ण अडवाणी हांकां भारतरत्न मेळटलो अशें खुद्द प्रधानमंत्री मोदी हांणी जाहीर केलां. कशें पळयता तुमी ह्या गजाली कडेन आनी कितली म्हत्वाची? खूब म्हत्वाची गोश्ट आसा, कारण देशभरांतल्या कार्यकर्त्यांचो हो सन्मान आसा. लालकृष्ण अडवाणीजी हे भारतीय जनता पार्टीचे ज्येष्ठ नेते, ज्यांच्यानी जनसंघा पासून भारतीय जनता पार्टी म्हणजे जी भारतीय जनता पार्टी ज्या वेळार स्थापना जाली तातूंतले एक संस्थापक हे लालकृष्ण अडवाणी जे आशिल्ले, ज्यांच्यानी भारतीय जनता पार्टी ह्या देशभरा भितर वचपाक वाडोवपाक खूब तांचें योगदान आसा. सोमनाथा पासून अयोध्ये पर्यंत राम मंदिराच्या विशयाक तांच्यांनी जो रथयात्रा केली तातूंत तांचो सिंहाचो वांटो आसा. आनी तेका आज आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी तांकां भारतरत्न पुरस्कार दितले अशें ट्वीट केलें आनी देशभरांतल्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक एक आनंद जालो, कारण हो भारतीय जनता पार्टीच्या सामान्यांतल्या सामान्य कार्यकर्त्याचो सन्मान आसा. आनी ताका लागून हांव आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांकां धन्यवाद दिता, कारण तांच्यांनी हो इनिशिएटीव घेतलो आनी आमचे श्रद्धेय लालकृष्ण अडवाणीजी हांचें अभिनंदन करता की तांकां भारतरत्न पुरस्कार जाहीर केलो. धन्यवाद. आनी एक म्हत्वाची गजाल म्हणजे लालकृष्ण अडवाणी हांकां आयज भारतरत्न जाहीर केलो, खुद्द प्रधानमंत्र्यांनी ती म्हायती दिली आपल्या सोशल मिडिया हँडलाचेर. सो ताचेर तुमचें रिएक्शन कितें? ना, खूब बरें दिसता. म्हणजे खरोखरच आज जो आमचो आदरणीय प्रायम मिनिस्टर जे ज्या पद्दतीन काम करता, म्हणजे पयलीं पसून पयलीं आमी पळयलां की कोणाक रत्न भारतरत्न पद्मश्री जावं एक ताका कॅटेगरी हें नाशिल्लें, ताका काळ ताळतंत्र नाशिल्लो, कोणाकूय काडलो आनी दिलो अशें जातालें. पूण आज खरो कोणाक डिजर्वींग आसा ताकाच तो मेळटा. आनी लालकृष्ण अडवाणी आमचो भारतीय जनता पार्टीचो सिनियर लिडर एक तर तो आशिल्लोच, पूण ताणें देशा खातीर खूब आपले सॅक्रिफायसीस केल्या. ह्यो सगळ्यो सॅक्रिफायसीस म्हाका दिसता लक्षांत घेवन आज तांकां भारतरत्न दिला. आमच्या सगळ्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यां खातीर खूब उमेदीचो क्षण, अभिमानाचो क्षण अशें म्हाका दिसता. मडगांवचो कोयर खातीर एकठांय करपा खातीर घराघरांनी वचून पालिका कोट्यांनी पयशे खर्च करता. 29 वर्सां वेंचून येवन आमदार दिगंबर कामत मडगांवच्या कोयराची समस्या सुटावी करपाक अपयशी थारल्या असो आरोप काँग्रेसीचो फुडारी सावियो कुतिनोन मडगांवच्या थळाव्यांनी केला. मडगांव जितले वॉर्ड आसा एक एक वॉर्डान 2-3 कडेन असले धीक पडल्या, ड्राय वेस्ट सण्णां आनी कितें तसलें. आनी हो थिंगा उरपा कारण पयलीं सदां हो एक क्वेश्चन मार्क जालो. व्हडलें क्वेश्चन मार्क म्हणटा तें आतां उज लागता तें पळयलें कोस्ता ग्रावंड हांगा हांगाच पळयता आतां 15 दिसान एक फावट लागता, 2-3 जालो. हय, सो मडगांवाच कित्याक उज लागता हो आतां हांव चिंतपा पडला. Why do we have fire incidents only in Margao, Margao constituency? फातोटाच्यान कित्याक दिसता पडना आमकां उजो, एक प्रश्न येता आमकां. सो हेजेर आमकां खंय तरी दिसून येता जें door to door collection system आहा हें खंय तरी चलना आनी हांगाच जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा घडये तोच ताच्या वर्करांतल्यान उज लायता. कित्याक हांव तरी म्हजें सामकें विथ कन्विक्शन सांगपाक शकता, Goa guest house railway over ब्रिजाचे वयर चडटा तेन्ना थिंग लेफ्टान उज घालता आसतना हांवें पळयला हें ते कॉन्ट्रॅक्टराचे वर्कर. आनी हांगाय बी म्हाका तेंच दिसता कित्याक कशें जाल्यार मातशें कमी करपा जाय जे वेस्ट एक्युमुलेट जाता तशें. इनफॅक्ट हांव सांगत आसा इवन हांगा ते म्हणटा भायले लोक हाडून उडयता, खंयचो भायले लोक हाडून उडयतलो, मडगांवचो हाडून उडयतलो, नावेलीचो जावं नुव्याचो आनी खंयचो इतले सेंटरां येवन उडोवपा ना तें. So in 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 other words तुमचें डोर टू डोर कलेक्शन त्या त्या क्रिमायसिसां पावना. So this is the main fault. आतां हालीं हायकोर्टान, ऑनरेबल हायकोर्टान रिस्ट्रिक्शन घायल्लें कन्स्ट्रक्शन लायसन्स ऑक्युपन्सी दिवची न्हय म्हण. सांगपा म्हळ्यार कितल्या जाणांची जी बिल्डिंग्स आहा हें आहले ती पेंडींग उरली कित्याक तांकां ऑक्युपन्सी मेळना जाली. हे असले डायरेक्शन दीत सुवातेर म्हाका हांव एक्चुली एक एपील करपाक शकतालो ऑनरेबल हायकोर्टाक की मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलूच पयशे सुद्दां सस्पेंड करचे for a brief period till these things come in line or even dissolve लेगून केलें म्हण कांय व्हडलें जावपा ना. आज कितें जालां, आमी पळय मडगांवकार म्हणून जे पळय आसा न्ही, आमकां खरेंच लज दिसता ह्या मडगांवचे बद्दल कितें पळोवपाक मेळटा तें. आतां लास्ट 29 वर्सां जालें बाब दिगंबर कामत हांगचो आमचो आमदार म्हण येता. ह्या 29 वर्सांत बाब दिगंबर कामतीक म्हाजी विनंती आसा की ताणें एक आत्मचिंतन करून पळोवचें की आपणें ह्या मडगांवा खातीर कितें दिलें तें. तुमी आज पळयता काल जो पळय उजो लागलो पयर मार्केटान लागिल्लो, काल ह्या मार्केट हें नगरपालिकेच्या फाटल्यान आनी ते बारीक जर पळयत जाल्यार थंय कितें आसा, हो जो पळय कितें कचरो ते कलेक्ट करता घरा घरान गार्बेज व्हरोन, ती गार्बेज थंय ते हें वेट गार्बेज आसा ती थंयच्यान व्हरता आनी जी सॉलीड पळय गार्बेज आसा ती काडून थंयच डंप केल्ली आसा. काल थंय जर आमी जर वचत जाल्यार पळयत जाल्यार थंय थर्मोकोल आसा, तातूंत ते पत्रे आसा, तातूंत लांकडाचें आसा आनी चडान चड म्हटल्यार जो मेन फॅक्टर आसा ही नाल्लाची सोण्णां पळय आसा, म्हणजे आडसरां विकून जी सोण्णां ताजे डंपाचे डंप थंय काल आशिल्ले. सो मडगांव नगरपालिकेच्या फाटल्यान जर तुमी लेप करपाक शकना, तुमी मडगांव कितें लेप करतले? म्हाजो असो पळय आजकाल कितें आसा, प्रत्येक गोश्टीक हायकोर्टाक इंटरव्यून जावचें पडटा मडगांव चलोवपा खातीर. प्रत्येक ऑर्डर येतकीरूच मागीर हे सगळे ऑफिसर जावं आमदार जावं नगरसेवक ते जागे जाता आनी मागीर 8 दीस सामके कामां लागता. 8 दीस जाले बरोबर सगळे परत विसरता, परत सगळें आशिल्लें तशें. आयज तो जर कचरो पळय तो कितले वर्सांचो कचरो थंय आसा, ताजे सायडीन थंय कोण एक हॉटेल शें कितें घालून दिलां, ताजे मुखार थंय नुस्तें विकता कितें. म्हणजे नगरपालिकेच्या फाटल्यान जर तुमी मडगांव लीप दवरपाक शकना, तुमचो उपयोग कितें थंय? हे आशिल्लें गोमंतक टुडे ह्या बुलेटीन. मेळया गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. Catch it, it's life. If you leave it, it's a waste. I think you can catch it right. I'm talking about the National Water Mission's campaign, Catch the Rain, with the tagline, Catch the Rain, where it falls, when it falls. It is to push the states to create suitable rainwater harvesting structures suitable to the climatic conditions and subsoil strata. What are the different ways of rainwater harvesting? In scientific terms, water harvesting refers to collection and storage of rainwater and also other activities aimed at harvesting surface and groundwater, prevention of losses through evaporation and seepage, and all hydrological studies and engineering inventions aimed at conservation and efficient utilization of the limited water endowment of physiographic unit such as watershed. Sir, he catch the rain he idea कशी आयली? कॅच the rain idea he central गव्हर्मेंटाची ही एक येवजण जी तेणी कित्याक हाडल्या, पावसाचें उदक पडटा तें आमी खंय तरी आडोवन दवरपाचें आनी तें फ्युचराक यूज करपाचें. हे जे आमी पिट्स मारल्या ते 3 metre by 0.5 metre by 1 metre डेप्थाचे अशे आमी पीट मारल्या आनी हे पिठाचें कितें जाता, 5-5 मिटर स्पेसिंगाचेर ते पीठ मारल्या कारणान वयल्यान जें उदक येता पावसाचें तें प्रत्येक हेजेर तें ट्रेंचांक रावता आनी तें उदक सकयल जिरता आनी हे पावस गेले उपरांत सुद्दां आमकां तें मागीर तें एक्विफरांचें उदक झरांच्या रुपान आमकां खंय तरी यूज करूंक मेळटा. Our Chief Minister Dr. Pramod Sawant says that our elders were more careful in conserving water and rainwater harvesting. But now everyone feels that the government should only take care of it. So under which he has launched Jal Shakti Abhiyan on the theme Catch the Rain, Where It Falls, When It Falls. Collective efforts from government and public can bring wonders in this direction. There are different methods in this. One is rooftop rainwater harvesting. In this technique, the rainwater that has fallen on the roof of houses or buildings is collected in storage or underground tanks through the help of pipes. Plastic pond concept. Plastic liners are most commonly used in the villages to collect the rainwater. These plastic liners are ultraviolet ray resistant and chemically treated, which means these do not easily degrade due to sun exposure and rain. Bunds, or as we like to call them, earth smileys, are semicircular shaped pits that capture rainwater. They are dug in project areas in order to capture rainwater that will otherwise get washed away over. Bandharas. Bandharas are water harvesting systems that have been used in India for centuries. They involve harvesting rainwater from the monsoon season and storing it to be used at a later time. In Goa, there are around 380 open-type bandharas and 7,000 rainwater harvesting pits and around 150 ponds and lakes, 15 rooftop rainwater harvesting and 37 mining pits. Our Prime Minister Narendra Modi ji says that it is high time we think about water conservation. Water is life for us and also a stream of development.